हांव अश्विन चोडणकर. हो व्हिडिओ काडपाचें कारण इतलेंच की जे लोक आमचो जेन्ना गांव काबार जाता, जेन्ना झाडां पेडां काबार करतात, जेन्ना आमचे पुराय जे रान आसा ती काबार करता, तांकां जे सपोर्ट करतात आनी तेजेर नांव उलोवपी लोक जे आसात ते आयज देवळां भोंवतात आनी देवळान भोंवन ते इतलेंच मागतात की पावस बेगीनचे बेगीन येवचो म्हणून. आयज पावस येतलो कसो? जेन्ना आयज आमी सगळेच जाणात आसा की गोंयांत जी झाडां आसा पळय रानांनी ती आयज नश्ट केल्ली गेल्ली वयतात. एक सायडीन आयज 70-80 दीस जाले आयज कारापूर सारकिल्ल्या गांवांत जीं बायलां जीं बसतात, गरीब लोक बसलात, तेंची दुकां आसा पळय न्ही, तांकां पळोवन आयज इवन पावस सुद्दां म्हाका दिसता टायम केल्लो आसा येवपाक. कसो येतलो पावस? आयज ती कित्याक बसलेली आसा? हेच कारणां खातीर बसलेली आसा की आयज जी रानांनी जी झाडां आसा पळय ती नश्ट केल्ली आसा. ती 80 दीस बसून आमकां सदींच सांगताली की हो जो क्लायमेट चेंज आसा तो जातलो म्हणून. आयज तेंची दुकां पुसपाची गरज आसा. आयज अक्षरशा थंय वचोन आयज त्या लोकांक मेळपाची गरज आसा. तांकां मेळा, तांकां वसा आनी तेंच्या वांगडा बसात, कारण ते हेच वाचोवपाक बसलेले आसात. आयज पावस जो आमी गोंयांत येयना तो पळयतात पळय न्ही, आयज हे जे डिस्ट्रक्शन गोंयांत जाल्लें आसा ते कारणीभूत. खरेंच तुमकां जर गोंयचे पडलेले आसात जाल्यार वसा आनी ते आयज जी कारापूर सारकिल्ल्या गांवांत जी बायलां बसलेली आसा पळय न्ही, तांकां वसा आनी तेंच्या वांगडा बसा आनी तेंची ती दुकां जी आयज ते गळयतात पळय न्ही, ती गरीब लोक जे दुकां गळयतात, ती दुकां वचून एटलिस्ट पुसूं नाका, पूण एटलिस्ट तेंच्या वांगडा ती बसोन तेंकां एक सपोर्ट कसो दियात. देवळां भोंवली म्हणून देव पावस दितलो असो म्हाका तर दिसना. ते गरीब लोकां वांगडा देव आसा. आनी जे डिस्ट्रक्शन जे आयज गोंयांत चल्लेलें आसा पळय न्ही, ते थांबोवपाच्या वाटेन कितें तरी काम करात. सदींच आमी आयकतात जेन्ना आमी कोणूय गांव जेन्ना असो नश्ट जाता तेन्ना उलयतात, त्या टायमार हेच ते लोक आसता ते सदींच म्हणटात की तुमी कितलेंय करा कांय जावपाचें ना, कितेंय करा कांयच जावपाचें ना. आयज देवळां भोंवतात. खरेंच वायट गजाल आयज जी गोंयांत जाता. आयज जेन्ना आमी पावस येयना तो पळयतात जाल्यार आयज पुराय गोंयांत आनी पुराय गोंयचे लोक सुद्दां आयज म्हणटात की जे डिस्ट्रक्शन जाल्लें आसा पळय, ती रानां कापून गेल्लीं आसा, झाडां उडयल्लीं आसा पळय गोंयांत, तेच कारणां खातीर आयज पावस गोंयांत खूब कमी आसा. खूब वायट दिसतात. खरें सांगपाचें म्हणल्यार न्ही, वसा आनी त्या बायलां वांगडा बसात थंय. आयज ते गांव वाचोवपाक ते बसलेले आसा. तेंच्या वांगडा तुमी फाल्यां बसा, परवां पावस येतलो, कारण देव तेंच्या वांगडा आसा. देव बरें करूं.